सांत आंद्रे मतदार संघान मोठ्या प्रमाणात दोंगर कातरपाचे काम चलना, ताका लागून रानवटी जनवरां लोकवस्तेत येवपाक लागल्यात। रान खात्यान हे गजाली कडेन लक्ष दिवचे अशें पत्र आपणे रान खात्याक बरयल्ल्याचे आमदार विरेश बोरकारान सांगले। जनवर मिन्स आमच्या दोंगरांचेर जनवर आयज सकयल येता, सो तेजे मेन्शन केलें। डिफॉरेस्टेशन खूब जाल्लें आसा, व्हडले व्हडले प्रोजेक्टाक अप्रूवल दिता, सो रावत जनवरां रावतली खंय, जनवरांक सकयल देंवचें पडटा। आमी म्हाजे सायडीच्यान लॅटर केल्लें आसा, म्हणटा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान लॅटर केल्लें, जनवरां गांवान येवपाक जाल्या उदक दिवपाक। सो डिफॉरेस्टेशन तुमी खबर आसा, आयज सगळे कडेन व्हडलें व्हडलें कन्स्ट्रक्शन जाता, सो हे फॉरेस्ट रिजर्व करपाक जाय। तेवूय आमचो डिमांड आसतलो की खंय खंय फॉरेस्ट डेन्स फॉरेस्ट आसा, पयलींच्यान हे फॉरेस्टूच फरक उरल्या। सो तेंची कॅनिपी खंय ना खंय झाडां कातरून कॅनिपी कमी करून उडयता, सो ते रिजर्व करपाक जाय। सो ताका लागून आमचोय डिमांड आसतलो। तसो ऑलरेडी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आमच्यान बरयल्लें आसा की अशीं जनवरां आसा तेंची देखरेख करपाक जाय, तेंकां सेफगार्ड करपाक जाय।